तितून एक केसन जाल्ले की दोनी एक नेबर रावताले एकूय तो वयर रावतालो आनी एक चली आदी सकयल रावताले ग्राउंड फ्लोर आनी रावन तेंच्या दोगांचो फ्रेंडशीप जाले आनी फ्रेंडशीप जावन हो भुरगो आसा तो एक पेंटर म्हणून काम करतालो हांगासर आनी फ्रेंडशीप जावन मागीर तेंचे दोगांचे कॉन्टेक्ट जाले कॉन्टेक्ट जावन मागीर हेणें भुरग्यान तेजें कितें गलत काम केलें हेणें आनी वो मागीर हांगासरल्यान एक 2-3 म्हयने जाले तो हांगासरल्यान गेलो आनी आतां फुडें एक चली आसा फुडें आमकां कळ्ळें की आतां भुरगे घातले ते आमी हितून घातलेले आपणा घरा थंयच्यान कळ्ळें की तें पोटान दुखता म्हणटा ताका मेडिकलाक गेले आनी थंय कळ्ळें की ताका तें 4 months प्रेग्नंट सो मागीर तेजें इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट जालें आमी CR रजिस्टर केलें आनी रजिस्टर करून आनी हेजे फाटल्यान मागीर डिटेल इन्फॉर्मेशन करून ताका फायंड आवट केलें हो कोड कितें सगळें मागीर तेणें सांगलें आमकां चली सांगतकूच मागीर हाजे आमी डिटेल ते भुरग्याक आतां भुरगो आसा तो गोंयान नाशिल्लो वो आतां यंग भुरगो 21 yearsचो आनी एका मागीर सोदपाक आमी आमचे टीम बी फॉल केले आमी सगळे आमचे डिटेल इन्वेस्टिगेशन घेतलें आनी डिजिटल इन्वेस्टिगेशनान ताजें आमी लोकेशन बी फायंड आवट करून ताजें आमी बिहाराक ट्रॅक केलो बिहाराक सिवान डिस्ट्रिक्टाक ट्रॅक केलो थंयच्यान आमी आमची टीम धाडून आमची वास्को पुलिसाचे ताका आमी ट्रॅक करून ताका हाडलो आनी सगळे अंडर इन्वेस्टिगेशन आमचो फॉलोअप करतालो आमचे प्युअरली आमचे कपिल नायक आनी ताजी फूल टीम वास्कोची आनी ताका फॉलोअप करून आमी ताका ट्रॅक करून ताका आमी आज सकाळी ताका बिहारच्यान ताका आमी हाडून फॉर्मली ताका एरेस्ट केलो आनी फुडलें आमचें तपास काम तेजें चालू आसा.